बीफ शॉर्टेज आहा. बीफ शॉर्टेज न्हू ते बॅन केल्या बीफ. आतां कितें करपा जाय. फेस्टिवला बीफ ना कांय ना आतां कितें करपा जाय. आमगे बी कितें बारीक बारीक भुरग्या कामगारां कितें करपा जाय ते गव्हर्मेंटा बी सोंसपा जाय न्हू. पण कितले दीस जाले बंद आसा? कितले दीस जाले बंदूच्या. कित्याक लागून बंद? कित्याक लागून ते आडयता न्हू मास हाडपा दिना. खापा मास दिवपा जाय न्हू हे करून. हांगा मारना तूं उजगांव मारना? खंय मारता पडटा मारपा बी दिना कांय ना. हेजे कितें आमगेलें पात्रोन सांगिना तें बरें सांगिना न्हू. हेजे फेस्टिवला मात मेळना न्हू कितें करपा जाय न्हू. खावपाची मनशां खावपा दिवपा जाय न्हू. नांव कितें गेलें? नांव अब्दुल. काल आमगेले मडगांवां व्हडलें फेस्त आनी हे फेस्त म्हणल्यार आमचे फूल स्प्रीट फिस्ट म्हणटा हेका. आनी हे फेस्ताक आमकां काल आमचे अशी जे कोण बीफ खावपी कोणाक बीफ मेळ्ळो ना. बिफाची शॉपां तुमी चोयल्यार जाता सगळीं शॉपां बंद आहाय. हे म्हाका दिसता म्हज्या जल्माक येयल्यार पयलीं पुसार काल फूल स्प्रीट फेस्ताक आमकां बीफ मेळोंक ना. आतां हे बीफ खावपाच्यो वस्तू ह्यो आतां हे बंद हे भाशेन जावप आनी गोंयकारांक हे खावपाच्यो वस्तू मेळना आसतना रावप हें सारकें ना. आतां म्हाका खबर ना हे बीफ बाबा हे आतां येयल्लें बीफ हे भाशेन बंद करपाक हें सारकें ना. हें बीफ पुर्वजांचें बीफ काल इतलो लोक आनी आयज पासून हांवें चोयलां इतलो लोक आमचे जे बीफ खावपाचे आहा ते येवन पोत्तोन गेले. आतां सगळे आमच्या गोंयकारांक खबर आसतली जे बीफ खाता ते आमच्या गोंयांत सगळे गोंयकारांक खबर आहा. आमचे हिंदू जावं मुस्लीम जावं क्रिस्तांव जावं आमच्या गोंयकारांक सगळ्यांक खबर आहा जे गोंयकार खंयच्यो वस्तू खाता त्यो हें इम्पॉर्टंट आहा सारकें. आमच्या गोंयकारांक जे खावपाच्यो वस्तूंचेर हे भाशेन केन्नाय जावं आमचो हिंदू जावं आमचो मुस्लीम भाव जावं आमचो क्रिस्तांव एकमुखाक आमी सगळ्या आमच्या गोंयकारांक खबर आहा आमी कितें खावपी ते. बट आयज हे भाशेन जाल्लें आहा हे गोंयकारांक कितें खावपाच्यो वस्तू आहा त्यो हे भाशेन बंद जावन जाल्ल्यो आहा. ह्यो बंद जावन आहा ही शॉपां आतां. बट हांव म्हणटा हें आतां जे लिगली बीफ आमकां मेळटालें हें लिगली आतां इतलीं वर्सांसून आमी बीफ खाताले हें कित्याक बंद. हें आमचें आतां जे बीफ खावपाचें आमचे गोंयकार हे कितें कोण चोयताय हे भाशेन तर आमकां कित्याक पडलां काय म्हण तर गोंयकार घरांनी रावत न्हू ह्यो वस्तू पासून बंद जातल्यो खावपाक. हांव आमच्या गोंयकारांक सांगता न्हिदोना काय घरा कडेन हें चोया हें प्रॉब्लम ह्यो खावपाच्यो वस्तू हे भाशेन बंद जावप. आमचे येदे व्हडले फेस्त काल फूल स्प्रीटाचे पुर्वजांचें फेस्त आमकां घरांनी बीफ मेळोंक ना भुरग्यांक दिवंक पासून. आतां आमच्या जनरेशनाक यंग जनरेशनाक आमी कितें दाखयतले. ही शॉपां बंद आहाय ती आमच्या घरांनी बीफ ना ती आमी दाखोवपाचे जनरेशनाक. हांव मागता आमच्या गोंयच्या गव्हर्मेंटा कडेन आमच्या गोंयच्या सीएमा कडेन जे इतले वर्सांचें हें बीफ पुर्वजांचें हें बीफ गोंयकार खावून येयल्याय हें बीफ आयज बंद आहा. आनी हे भाशेन केन्नाय जालें ना मडगांवां आमच्या फातोर्डा. आमी फकत वोटूच मारूंक जाय. आमी वोट मारतना आमी हें चिंतिना तूं बाबा हुंचे जातीचो आनी तूं कोण. आमी सगळ्यांक वोट मारताय जाल्यार ह्यो वस्तू आमच्यो खावपाच्यो वस्तू कित्याक बंद. तुमकां लागोना जे आमी गोंयकार वोट मारता ते तुमकां लागोना. आमी मारता न्हू तुमकां वोट जाल्यार हेजेर कित्याक तुमी उलयना. आनी आमचे थोडेशे सोशल एक्टिविस्ट आहाय ते वचोन कालांगूट पणजे तेशू वचोन उलयताय हें तांकां दिसती पडना. हे ते उलयताय ते आमचे थोडे हे बीफ आयज बंद जावन आहा हें तांकां लागोना. हे सोशल एक्टिविस्ट आहाय ते खूंय वचोन आहाय. हे आयज आमचे मडगांव हेजे व्हडले फेस्ताक आमकां बीफ मेळोंक ना काल. आयज इतलो लोक येवन पोत्तोन गेला काल कितलो लोक येवन पोत्तोन गेला. हांव मागता आमच्या गोंयच्या गव्हर्मेंटा कडेन जाता तितले बेगीन हे बीफ कोण बंद कोत्ता हेजेर एक्शन घेवंक. आनी हांव मागता आमच्या गोंयकारां कडेन ह्यो आमचे गोंयकारपणाचो एक एकवट आहा हे एकवटाचेर कोण एगेन्स्ट येता तेजेर आमी भायर सरून आमी एक्शन घेवपाक जाय.